मोगाळ बाबडीनो आमी आमकां आतां विचार करुया आमी केन्ना मागणी करता जेन्ना आमी पिडेन पडटा तेन्नाच मागणी करता जेन्ना आमकां कसली वस्त जाय तेन्नाच मागणी करता जेन्ना आमची परीक्षा लागीं पावल्यात तेन्नाच मागणी करता जेन्ना आमी जिवितान त्रासां कश्टान पडल्यांत तेन्नाच मागणी करता देव पसरकार गाय जेन्ना आमचे लागीं वस्त ना तेन्नाच आमी देवा लागीं मागता गाय मोगाळ बाबडीनो सगळ्या वेळार मागणी करूंक जाय जावं सुखाच्याय वेळार आनी दुखाच्याय वेळार जायते फावटी जेन्ना आमी पातकान रेवडायलोले आसता तेन्ना आमी देवा लागीं येता जेन्ना आमचे कोबडे मेळे आसतात आमी धोबीक दितात धुवपाक तेच भशेन आमी देवाक केला जायते फावटी आमी देवाक धोबी कसो केला तो आमची पातकां धुव हांव पोत्तून पोत्तून पातो करतलो आनी तुजेशी येतलो तेन्नाच आमकां देव जाय गाय आमी केन्ना मागणी करूंक जाय जेन्ना आमी न्हिदूंक वेतना आमी मागणी करुया कारण देवान आमकां आख्ख्या दिसाक राखली सांबाळली आमकां बरी भलायकी दिली आमचो वावर बरे भाशेन करूंक आदार दिलो जायतो लोक मरून गेलो पूण आमी जिवी आसा उपरांत सकाळीं उठ्ठना मागणी करुया आख्खे रातीक तो आमकां राखता सांबाळटा जायतो लोक न्हिदेनूच मरता पूण आमी जिवी आसा आमकां जिवी दवरल्यांत जेन्ना आमी आमच्या वावराक भात सोदतात तेन्ना मागणी करुया जेवचे आदीं जेवणा उपरांत मागणी करुया तेरसाची मागणी करुया मिसाची भेटेन वांटो घेवया आनी जेन्ना आमी हें करता आमी आमचो संबंद देवा थंय घट करता